दिवचले सावन सांखळे वचपी मार्गार व्हड अपघात जायत आसात। सरवण कारापूर मजगती रस्त्यार स्पीड ब्रेकर नाशिल्ल्यान गाडयो रमरमीत येतात। संबंधितांनी ह्या वाडट्या अपघातांक मतींत दवरून खर पावलां उबारपाक जाय। थळाव्यांनी कळकळीची विनवणी केल्या। पळयात पुराय बातमी। ह्या रस्त्यार कितें जाता, आतां लोक वस्ती हांगा खूब वाडलेली आसा आनी नवीन आतां पेट्रोल पंप आनी कितें अशे खुबशे प्रोजेक्ट येता। येयल्या उपरांत सगळ्यो गाडयो हांगासर वाडटा आनी ही स्पीड जाता, येवपाची वचपाची स्पीड जाता आनी त्या खातीर कोणाचें हांगासर हें नियंत्रण ना। जो तो येता तो फास्ट येता। जेन्ना दोशी सायडीक हांगासर भितन घेताना दोशी सायडीन एक हें आपलो स्पीड ब्रेकर घालचो, हेजे सरकारान घालचो। कित्याक आतां जस्ट आमची मुलाखत घेतात एक एक्सिडंट जालो, तो रस्त्यार पडलो। तेजेर जर फाटल्यान गाडी जर येतली जाल्यार तो डायरेक्ट जाग्यार वयतलो आसलो। तेन्ना मागीर ही सरकाराक जाग येता की हांगा एक स्पीड ब्रेकर घालचो। तेन्ना पयलींच आमी सरकाराक विनंती करता की हांगासर दोशी सायडीक एक स्पीड ब्रेकर घालचो। म्हणजे पेट्रोल पंपाच्या तेवटेन आनी हे सायडीन पेट्रोल पंपाच्या तेवटेन आनी हांगासर हे लोक वस्तीच्या सायडीकसून दोशी सायडीक एक घालचो। हो रस्तो खंय वयता आतां? हो रस्तो आतां डायरेक्ट सर सांगेसून तो चोरला वयता आनी ते सांजच्या टायमार जे येतना सगळे स्पिडीन येतात लोक। कित्याक MS गाडयो आसता, कर्नाटकाच्यो गाडयो आसता, त्यो स्पिडीन वयता, त्यो रावना, त्यो पळय बी ना हांगासर। तेन्ना हांगासर एक व्हडलो स्पीड ब्रेकर घालचो, ते रबराचो घालचो न्हू, व्हडलो डांबराचो व्हडलो घालचो। ओके, रंबलर्स तुमकां नाका? रबराचे ते आनी स्पीड करता। जेन्ना हांव बिचोलच्यान सांखळे वता त्या वेळार जो KP पेट्रोल पंप आसा तो न्यू आनी एक पेट्रोल पंप मुखार जाला। त्या डिस्टन्साच्या मदीं चडशे एक्सिडंट जाता कारण कित्याक थंयसर डेव्हलपमेंट जाल्लेलें आसा, सगळ्या सायडींतल्यान गाडयो येता। सो अचानक गाडी येली की ब्रेक मारपाक जायना। सो म्हजे सरकारा कडेन मागणी आसा की थंयसर एक कॅमेरास घालचे थ्रू पंचायत, आनी दुसरी गजाल थंय स्पीड ब्रेकर घालचो। कित्याक मोस्टली कितें जाता, गोंयकार आमचे सुशेगाद चलयता, बट जे कर्नाटकाची गाडयो आसता, महाराष्ट्राच्यो गाडयो आसता, त्यो खूब रफ एंड टफ वता। सो तितून हांव जर खंय चुकता अशें जाता तुमी कॅमेराचेर नोंद घेवची आनी तुमी मुद्दम व्हेरीफाय करचें सरकारान। आनी हेजेर जाता तितलें जाता, कित्याक काल जेन्ना हांव वतालो तेन्ना म्हज्या सायडींतल्यान एक कर्नाटकाची गाडी गेली आनी कट मारून गेली। सो थंयसर जाता कितें, आमची 2 व्हिलर आमी काय इतले फास्ट वचूं शकना, 4 व्हिलर ताका बाबा आडयतलो आनी विचारतलो आनी हें करतलो। सरकारान हेजेर घेवची, कितें केन्नाय कसलो मेजर एक्सिडंट जावं शकता। सो हेजे सरकारान नोंद घेवची। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर।